आयचे सुवार्तेंत जेजू आपणाच विशांतल्या साक्षी विशीं उलयता. हेर उतरांनी सांगचें तर आपणाक सत मानूंक वा आपूण बापातावन आयला म्हूण स्विकार करूंक इनकार केल्ल्या जुदेवांक जेजू कठीण उतरांनी आपूण कोण म्हणून साक्ष दिवच्या विशीं उलयता. हे दिशेन पळयल्यार जेजू विशीं चार साक्षी आमकां सुवार्तेंत वाचूंक मेळटात. सुवार्तेंत जेजून सांगचे प्रमाणे पयल्यान पयलें जेजू विशीं साक्ष दिल्ली स्नानीक जुआवन. जुआवचे सुवार्तेच्या पयल्या अध्यायांतच वा प्रोलोगांत आमी वाचता तशें देवानूच धाडिल्लो मनीस जाचें नांव जुआंव हो मनीस साक्ष दिवंक आयलो. आपणा मरिफात सोमेस्त आनी सतमानच्याक उजवाडा विशांत वा जेजू विशांत साक्ष दिवंक म्हूण तो आयलो. दुसऱ्यान बापान जेजू करूंक दिल्लीं कामां आनी जेजू करीत आसा तीं कामां जेजू बापातावन आयला म्हणून कचीत करून सांगतात. तिसऱ्यान जेजूक जुआंव प्रास वर्ती साक्ष आपल्या बापानच दिल्या. जुदेवांनी देवाक पळोवंक ना वा आयकूंक ना आनी चड करून बापान धाडलेल्याक सत मानूंक ना देखून तांकां तें कळीत जायना. निमाणे जुदेवांनी सासणीक जिवीत आसा म्हणून मानच्या पवित्र पुस्तकाच्या उतरांती जेजू विशीं साक्ष आसा. पूण जेजूक इनकार करून सासणीक जिवीतच इनकार केल्ली परिस्थिती तांची. ह्या राजावांत आपुरबायेचो बाग हो की जेजू जुदेवांचेर गुन्यांव मांडिना. पवित्र पुस्तकांत जेजू विशांत बरयल्लो मोयजेच जुदेवांनी बरवसचो आनी व्हड मानान लेखचो मोयजेच जुदेवांचेर गुन्यांव मांडटलो. कित्याक जेजू उदेशी मोयजेच्या उतरांनी जुदेवांनी विश्वास दवरलो ना. ह्या सर्व साक्षी विशांतल्या राजावाचो उद्देश इतलोच, ही उतरां जुदेवांक सांगल्यान म्हणून हात बांदून बसचे न्हय. ही उतरां आमकां जेजूक स्विकार करूंक आनी सत मानूंक एक उलो. जुआंव सुवार्तेगार जेजूच्याच उतरांनी जेजूची वळख आमकां करून दिता. ही वळख गुंडायन आमकां जावची गरजेची, कारण आमी सासणीक जिवीत जोडूंक जाय.